Hi, this is Matthew Almeida. Now, these days, once again, the BJP has brought in another person in controversy, and that is Captain Viriato, the South Goa Lok Sabha candidate for the India Alliance. And as usual, the way the BJP is desperate and is ready to do anything and bring in anybody into controversies because of some silly statements here and there, isolate those statements and make a big issue out of it. म्हणजे बारीकशें कितें घेतलें आता इतली व्हडली स्पीच दिल्या तितूंतले बारीकशेंच कितें काडून ताचो इश्यू करप हें म्हाका दिसता बीजेपीचें स्वताचेंच जालां. हालीं थोडेच दीस पयलीं हांवें फादर बॉलमॅक्सा विशीं एक व्हिडिओ केल्लो की जी एफआयआर ताचेर केल्ली ते शिवाजी महाराजाची कितें उलयलो म्हणून ते हायकोर्टान ती एफआयआर डिसमीस केली, क्वॉश केली. आणि ते केसीन बरे भाशेन सांगून दिला की आख्खी स्पीच जी आसा जे आख्खे भाशण दिल्लें आसा ते आख्खें घेवंक जाय, ताचे आख्खो कॉन्टेक्स्ट पळोवंक जाय न्हू आनी न्हू अशें की बाबा थोड्योच लायनी घेतल्यो आनी ताचेर इश्यू केलो. कॅप्टन विराटोच्या बाबतीनूय हेच बीजेपीन परतून केला आणि ही चुकीचें. दिस इज अ मिस्टेक विच द बीजेपी इज डुईंग. इट बिकम्स लायक दे आर बिकम हॅबिच्युअल to do such nonsense to get people hyped. आता सोजमोन घेवपाक की कॅप्टन विराटोन जे म्हटलां ते वायट ओ सारकें ओ रॉंग कितें, ती जी स्पीच ताणें दिल्या ती आमी पोत्तून एटलिस्ट 2-3 फावटी बरे भाशेन आयकूंक जाय. ही हांव पळय स्क्रिनीर घालतां, बरे भाशेन आयकात, जाय जाल्यार दुसरे फावटी पोत्तून बॅक येयात आनी परतून ती प्ले करात आनी वाजोवन पळयात, आयकात. एमएलए हाडले ऑपोजिशनान खंय ना खंय आमकां दिश्टी पडले तो पयशाचो गुड्डो पडोन तोंड बंद जाला म्हणून, गोंयचो आवाज बंद जाला म्हणून. आनी आमी एक संघटन घडोवन हाडले गोंयचो आवाज म्हणून. आनी तेन्ना ऑन 10th March 2019 जस्ट लास्ट लोकसभा इलेक्शना पयलीं आमचो गिरीश चोडणकर तेन्ना नवो प्रेसिडेंट जाल्लो काँग्रेसाचो, ताणें आमकां इन्विटेशन धाडलें मातसो आमचो राहुल गांधी येता, ही वॉज देन द प्रेसिडेंट ऑफ काँग्रेस पार्टी, सिद्धार्थ गोवान आयिल्लो आनी आमकां म्हणपा लागलो मातशें तुमी येवन ताचे बद्दल डिस्कशन करा. आमी 12 प्रश्न मांडले आनी त्या 12 इश्यूजान एक इश्यू हाडलो, वी डिमांडेड ड्युअल सिटीजनशीप फॉर द सिटीजन्स ऑफ गोवा. आनी तेन्ना ताणें विचारलें is it constitutional? आमी म्हणलें नो. तो म्हणपाक लागलो then no discussion. I said sorry. I said sir please listen. Constitution was implemented on 26 January 1950. We were not part of India. आणि जेन्ना 1961 आमी लिबरेट जाले ते कॉन्स्टिट्यूशन पळय तुमी पास केल्ले जाका आमकां तुमी इन्क्लूड करूंक ना ते हाडून आमचे तकलेर मारले. And now तुम्ही आमकां सांगता that it is unconstitutional. तुझ्या म्हणे ग्रँडफादर हू द फर्स्ट प्रायम मिनिस्टर आझाद मैदानार स्पीच दिल्ली that the people of Goa will decide their destiny. आमची हुई डेस्टिनी आनी कोणें डिसायड केली म्हणे. ताणें आपणाचो OSP हाडलो ताका विचारलें, he is got a point म्हणपा लागलो. When the constitution was made and implemented, Goa was not part of India. आमकां कांय प्रोविजन करूंक ना. काश्मीराक आर्टिकल 370 केले जे आतां काडला पळय ते, तांकां आर्टिकल 370 केले म्हणजे गोंयकारांक कांयच करूंक ना. सो आमकां एक प्रोविजन जाय. कित्याक ते सांगता म्हणे आमचे गोंयचे पूत जॉब ना म्हूण, एम्प्लॉयमेंट ना म्हूण ते पुर्तुगेजांनी पळय सिटीजनशीप ऑफर केल्या ती एक्सेप्ट करतात आनी भायर वतात. न्ही तांकां मोग हा पुर्तुगालाचो युरोपाचो म्हूण, कित्याक दे आर लुकिंग फॉर ऑपॉर्च्युनिटी. भायर वयतले, कोश काडटले, जोडटले आनी आपणाच्या भुरग्यांकूय फॅमिलीक वयर काडटले म्हूण. ऑल्सो ते म्हणे दे आर सेंडिंग व्हेरी इम्पॉर्टंट एलिमेंट दॅट इज फॉरेन एक्सचेंज. फॉरेन एक्सचेंज म्हणे धाडटा. राहुल गांधी सेड येस यू गॉट अ पॉयंट म्हणपा लागलो. आनी म्हणे इतले ते करतात आनी आमी तांकां आतां भायले म्हणटात. ते म्हणे गोंयचे पूत आनी ते म्हणे बिकॉज ऑफ दीस, because they have become non-citizens of India, ते म्हणे आमचे आपणाचे जमनी, घरां, बिरां, ancestral houses विकून बाबडे वयता. They have no choice. But तांकां तर कित्याक तेन्ना. So dear friends, you have heard the speech very well.
पयले सुवातेर हे भाषण जे केलां ताणें कोंकणीन आनी इंग्लिशीन केलां, पूण जो पाठ बीजेपीन काडला आनी ज्या बाबतींत ताणें इश्यू केला तो म्हटल्यार तांच्यांनी तें संविधान हाडून आमच्या माथ्यार मारलें, तें घेवन ताचें इंग्लिश ट्रान्सलेशन केलां. द कॉन्स्टिट्यूशन वॉज फोर्सफुली इम्पोज्ड, हे इंग्लिश भाशेन केलां. आनी नॅशनल न्यूजांचेर पासून तें गेलां, आमच्या प्रधानमंत्रीन पासून त्या बाबतीन उलयला. आनी जी कोंकणी नको ते बीजेपीचे स्पोक्स पर्सन आनी अदीक करून शायना जाणे इल्लीगल बंगलो बांदला ओल्ड गोवा, विच इज ऑल्सो इन अनकॉन्स्टिट्युशनल ऍक्ट. ते येवन न्यूज चॅनलांचेर उलयता, हे सारखें. आता समजून घेवया कॅप्टन विराटो कित्या बाबतीन उलयतालो. कॅप्टन विराटो उलयतालो की जेन्ना राहुल गांधी आयलो 15 सुमार ताणें मुद्दे मांडले, तातूंतलो एकलो म्हटल्यार ड्युअल सिटीजनशीप. आनी जेन्ना ते ड्युअल सिटीजनशीप म्हणनाका राहुल गांधीन विचारलें गोंय इज इट कॉन्स्टिट्युशनल, ते आमच्या संविधानान मानून येता. तांच्यांनी म्हटलें ना. जाल्यार राहुल गांधीन म्हटलें जाल्यार बंद करा टॉपिक हो, कित्याक जे संविधानाच्या आड वयता ते तांकां करूं नाका असलें जायत. पूण जेन्ना कॅप्टन विराटान म्हटलें तुका मातशें एक्सप्लेन करता अशें म्हटलें ताणें राहुल गांधीक, आनी सांगलें पळय कॉन्स्टिट्युशन जें आसा, संविधान जें आसा तें 1950 ह्या वर्सा इम्प्लिमेंट जालें. द कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया वॉज इम्प्लिमेंटेड इन 1950. तेन्ना गोंय लिबरेट जावंक ना, आनी तेन्ना गोंय भारताक लागून आसलें. भारताक लागून आसलें म्हणजे कितें, जो भारत देश घडोवन हाडला 1947 इंडिपेंडन्स मेळ्ळ्या उपरांत 1915 जेन्ना कॉन्स्टिट्युशन इम्प्लिमेंट जालें तेन्नासून हे युनियन ऑफ इंडिया, द रिपब्लीक ऑफ इंडिया घडोवन येयलो. तातूंत गोंया नासलें, तातूंत गोंय नासलें. गोवा वॉज नॉट पार्ट ऑफ द इंडियन युनियन इन 1950. आता आमचो सीएम म्हणटा न्हू, परतून सीएम म्हणटा आनी जायते बीजेपीचे म्हणटात नेरून 14 वर्सां काडली, इतली वर्सां काडली, कित्याक लेट केली, ताका नाका आसलें हें करून तें करून. इट्स नॉट दॅट. तांणी प्रोसेस सोमतोच सुरू केल्लो. आफ्टर द इंडिपेंडन्स ऑफ इंडिया टू लिबरेट गोवा, टॉक्स वर स्टार्टेड, ऑलरेडी स्टार्टेड. चड कित्याक जावंक ना पयलीं, कित्याक फ्रॉम 1947 टू 1950 कितले पार्टिशनाचे दोंगे जाले, हें जालें तें जालें. तेवूय बिजी आसलेले, कित्याक कॉन्स्टिट्युशन आख्खी घडोवन हाडपाक आनी तें इम्प्लिमेंट करपाक तांचें काम चालू आसलें. जायत्यो वस्तू घडटाल्यो. आनी तेन्ना नेहरू प्रायम मिनिस्टर म्हणून अशें जावंकूच नासलें न्हू. उपरांत 1915 जेन्ना कॉन्स्टिट्युशन इम्प्लिमेंट जालें आनी नेहरू प्रायम मिनिस्टर म्हणून वयर सरलो, तेन्ना मागीर सगळें उलोवप ताणें सुरू केल्लें. तो पाप साहेबाक पासून मेळोंक गेल्लो. नेहरू, प्रायम मिनिस्टर नेहरू had gone to meet the Pope as well in order to talk about Goa. And Pope had clearly said the church is not going to interfere in it because it is a political matter. So whether the people of Goa choose to be with Portugal or they want to be with India or they want to be a separate nation is up to them. The church is not going to interfere in this. तर नेरून टाइम काढलो कित्याक जेन्ना युनायटेड नेशन्स स्थापन आयिल्लें, when the United Nations was formed, established in 1946, Portugal had already declared its territories which included Goa. And which is why in 1946 India was not an independent country. So India could not make any claim over any territories because it was not a nation at that time. It was not a republic nation the way it was from 1950 onwards. 1947 इंडिपेंडन्स जाली खरी, पूण खंयच्यो टेरिटरीज येता हाचेर चळवळ जाताली. थोड्यांनी पाकिस्तानूय मागून घेतलें, बांगलादेशूय सेपरेट जाल्ले, जायते जे वाठार, जायते राज्य जे आयज इंडियेचो भाग आसात, भारताचो भाग आसा, ते भारताचे भाग नासले, इन्क्लुडींग काश्मीर. आनी हाका लागून ताका टायम लागलो. कित्याक? Because he had to use diplomatic means to get Goa and make it part of the Union of India. भारताचो ताका एक भाग करपाक, राज्य करपाक ताका डिप्लोमॅटिकली करचें पडटालें. कित्याक? इट वॉज एन इंटरनॅशनल टेरिटरी. आनी हाका लागून ही केस युनायटेड नेशनान पासून गेल्ली तेन्ना अमेरिकेन आडकोळ घातलेली भारताचेर गोंयाक लागून. युनायटेड नेशनान सीज फायर पासून डिक्लेअर केल्लो. जाल्यार जायते हे मांडोवन केले उपरांत पूण गोंयकारांनी जावं हिंदू जावं कॅथलीक
सांगाता मेळोन आमकां भारताचो भाग जावंक जाय म्हणून तांच्यांनी चळवळ चलयली आणि तांची खुशी असली की भारताचो भाग जावंक, हाका लागून गोंयाक भारताचो भाग म्हूण केलो. आणि गोंयकारांनूच मागून घेतले की बाबा इंडियेची आर्मी येवं आणि पुर्तुगेजांक हांगाचे धांवडोवंक. The Goans themselves, be it Hindus or Catholics, demanded that the Indian army comes and defeats. And that is the reason why Goa became part of India. तो जालो इतिहास. जेन्ना 1961 वर्सा, आणि कॅप्टन विराटान हेच सांगलं, 1961 वर्सा जेन्ना गोंया सुटले, पुर्तुगेजांच्या हातांतले सुटले, ताका भारताचो भाग कोत्ताले तेन्ना बाबा ती गोंयची हिस्ट्री कितें, कल्चर कितें, आणि त्या कल्चराच्या प्रमाणे, त्याच्या इतिहासा प्रमाणे अमके अमके कायदे आमी त्या संविधानान करूया आणि ह्या कायद्या वरवीं मातशा सोंपेपण जातलें गोंयकारांक, हें चिंतूंक ना कोणें. So nobody made certain provisions for Goa the way it was made for Kashmir when it became part of India, the way it was made for the northeastern states when they became part of India. No provisions, special provisions were made for Goa in the Constitution of India in 1961, which Goans had a lot of issues with, because it was not like northeastern states which were like, kingdoms or tribal territories, nor like Kashmir, which was also a kingdom, or other princely states like Hyderabad and so on and so forth. Goa was a separate territory of another nation within India where British were also there. So Goa should have been considered as a special case and certain provisions had to be made, but they were not made. And whatever constitution was existing, that only was implemented on Goa. So जे भाषण दिलां ते कोंकणीन दिलां, माथ्यार मारलें म्हणजे कितें, फोर्स केलो अशें न्हू. आमी कोंकणीन म्हणटात न्हू आमकां फोर्सान हें केलें म्हणून, उजार करूंक जातालें ताणें उतर फोर्सान, पण ताणें करूंक ना. माथ्यार मारलें म्हणजे आतां आमी कोण कोंकणी उलयतात ते नको, माथ्यार मारलें म्हणजे कितें तें. जेन्ना भुरगीं आसात, टिचरी काडून जाय तो होमवर्क काडून तांच्या माथ्यार मारतात. म्हणजे जे भुरगीं आसात, स्टुडंट आसात, तांची सिच्युएशन कितें आहा, तांचे कडेन जातलें वो ना तें पळोवप ना, काडलें आनी तांच्या माथ्यार मारलें अशें आमी म्हणटात. चिंतात म्हाज्या इश्टांनो, तुमकां आतां एक फुटबॉल टिमीचो प्लेयर म्हणून घेतलो आनी खंयचेय काडून मोचे तुमकां दिले, ते तुमकां जाता वो ना तें पळोवंक ना. जर्सी काडून दिली बेश्टीच, ती तुमकां जाता वो ना तें पळोवंक ना. तरी जर्सी आनी मोचे काडून जे तुमकां जाता वो ना तें पळोवंक ना आनी ते तुमकां दिले जाल्यार तुमी म्हणचे ना रे जर्सी आनी मोचे काडले बेश्टे माथ्यार मारले, पळोवप ना कितें आहा तें आनी कितें ना तें. सो द इंग्लिश वर्ड that should have been used here to translate this, which are like, our Konkani language is very flowery, very poetic, metaphorical. The best translation would have been like, it was just dumped on us. It was dumped on us. Dumped on us does not mean forced. Dumped on us means there is no agreement, there is no understanding of the situation, there is no understanding of whether it will be fitting or not, whether it will give solutions to the existing problems or not. You just come and implement it. Carelessly implement it. So this translation would have been better. पण हाचो घुसपाक गोंधळ करूंक जाय म्हणून बीजेपीन अशें केलां. फादर बॉलमॅक्साचे केसींनी तशेंच केल्लें. कितें केलें हायकोर्टान? केस भायर मारली. अमकेच कुडको काडलो त्या भाशणाचो आनी ताचेर व्हडलो इश्यू केलो म्हणून जायना. तें आख्खें भाशण वाचूंक जाय. हें कायदो बरे भाशेनान गेल्या व्हिडिओन एक्सप्लेन केला जो हांवें फादर बॉलमॅक्साचेर केला तातून. When Article 295A and 504 was used, same thing can be used in these speeches also. म्हणजे आनी जायते दुसरे कायदे आहा like 153 and all that. हांव आदवोगाद न्हू, but basic knowledge which is there in the study of the cases. जाल्यार एक ड्युअल सिटीजनशिप जो मुद्दो आसा तो आमचो एक्सटर्नल अफेअर्स मिनिस्टर आसा डॉक्टर एस जयशंकर, ताणे पासून हाचे बाबतीत म्हटल्यार उलोवप चालू आसा. हालींच आमच्या असेंब्लीन हाचे विशीं डिस्कशन जाल्लें. मागीर MLA कार्लोस आनी CM पासून आसतना ग्लोबल गोवा नेटवर्क चालू केल्लें तेन्ना ह्या ड्युअल सिटीजनशिपा बाबतीन उलोवप जाल्लें. लुईझीन फालेर पासून थंय आसलो तेन्ना कोणेच हें करूंक ना. आनी MLA कार्लोसान बरे भाशेन एक्सप्लेन केल्लें की येस इट इज अनकॉन्स्टिट्युशनल, but think over it because of the problems which the Goans are facing.
And one example which Luisin Falero had given was the example of Pondicherry. When we are talking about remarks on constitution, whether it was using the words like, forced upon us and so on, there is a Supreme Court case of Monsignor Sebastian Francis Xavier, and this is what the Supreme Court said. These are the words which the Supreme Court used. I'm highlighting here on the screen. To understand the case, a brief history of the annexation of Goa and what happened thereafter is necessary. Goa was a Portuguese colony for about 450 years, having been seized by force of arms. Note the words, the Supreme Court is using the words by force of arms. On December 19, 1961, Goa was occupied by the Indian Armed Forces following a short military action. It then came under Indian administration from December 20, 1961 and was governed under the Goa, Daman and Diu Administration Ordinance 1962 promulgated by the President of India. Now, since these people are talking about Captain Viriato, that he is talking against the constitution, I'm putting up another speech by Captain Viriato and what he is talking about the constitution here. And then all of you judge whether he is against constitution or not. पण पहिले फावट आम्ही फेस्टिवल म्हणचे सुवातेर एक हुस्को जाल्लो हा, काळजान एक हुस्को जाल्लो हा, एक भिरांत भितर घुसुल्ली हा. कसली भिरांत, कसलो हुस्को? आम्ही तर 10-15 दीस पयलीं आयकूंक आयिल्ले पत्रांचेर न्यूजार की एक कॅबिनेट मिनिस्टर ऑफ इंडिया हेगडे म्हणटा पळय तो, ताणे एक इंटरव्यू दिलो आणि त्या इंटरव्यूआन ताणे सांगले या फावट आम्ही 400 सीट जिखपाक जाय, कित्याक कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करपाक जाय, संविधान चेंज करपाक जाय. भावा भयणांनी हातून भितरलो सेग्रेत आहलो तो भायर आयलो. आमकां पयलीं खबर आहली दे वॉन्ट टू चेंज द कॉन्स्टिट्यूशन. जेन्ना 1947 पासून खूपशे प्रयत्न केलो आणि ताणे जेन्ना चिंतले आमकां एक फेविकॉल जाय, हे फेविकॉल सगळ्या इंडियेच्या भारताच्या लोकांक एकठांय दवरपाक. हे कित्याक फेविकॉल जाल्लें? कित्याक इंडिया नॉर्थ साउथ वेस्ट ईस्ट वर पयशात जाल्यार वेगळे वेगळे कल्चर, वेगळे वेगळे भाशा, वेगळे वेगळे धर्म, तांचे हेरिटेज डिफरंट, रिलिजन डिफरंट, हे सगळ्यांक एक कशें दवरतले? आनी ते फेविकॉल म्हळ्यार कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान. आनी हे कॉन्स्टिट्यूशन बरोवपाक असलो ताणें एक मनीस विचून काडलो ज्या मनशान एका दलित फॅमिलीन जल्म घेतिल्लो, कोश्ट काडले, पणटी पेटोवन रातचो तो लिसांव करतालो, एडवोकेट जालो, इंग्लंडाक गेलो, बॅरिस्टर जालो आनी परतो इंडियेक येवन आपणाची पोरचेची सेवा करपाक लागलो. तो जावन आशिल्लो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर. ताणें हें कॉन्स्टिट्यूशन बरयलें आनी ते कॉन्स्टिट्यूशनान एक धाकटीशें हांव तुमकां सांगता, प्रिएम्बल म्हणटा पळय तें थोडक्यानूच आमकां इस्कॉलानूय शिकयल्लें तें. आनी तें प्रिएम्बल म्हळ्यार इंडिया इज अ सॉवरन सोशलिस्ट सेक्युलर डेमोक्रेटिक रिपब्लीक. हे 5 गॅरंटी दिल्ल्यो ह्या कॉन्स्टिट्यूशनान. म्हणजे आमी सगळे इक्वल, आमकां सगळ्यांक जस्टीस मेवतली, आमकां जाय ते सेक्युलर म्हळ्यार जाय ते धर्म फॉलो करा, जाय ती भाशा उलया, जाय ते खाया, जाय ते नेसा, इतलो आमकां फ्रीडम दिल्लो. आनी आतां हो बीजेपी सरकार हे कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करूंक सोदता. सो ह्या कॉन्टेक्स्टान कॅप्टन विराटोन भाषण दिलां ताचें दुसरें वेगळेंच काडप. अरे हू इज कॅप्टन विराटो? ही इज अ कारगिल वॉर वेटरन. आमचो सुभाष फळदेसाय आसा मिनिस्टर, ताणें हुंय कारगिल वॉर वेटरन्सांक हें केलें, फेलिसिटेट केलें. आमचे 3 जाण आसात, 2 जाणांक आमी मेवलो, एकल्याक मेवून एकल्याक ताका हें केलां, लेफ्टनंट केला न्हू. वी हॅड कर्नल ऑस्टिन, जाचो आमी इंटरव्यू केला ऑन अदर चॅनल, टॉक विथ टायसन. देन कॅप्टन विराटो ऑफ कोर्स. एंड पूण हांकां 3 जाणांक केन्ना तरी फेलिसिटेट केला अशें तुमी आयकलां? So saying anything against constitution is like, is a crime, or it is like, questioning the constitution.
The Prime Minister himself and so many BJP leaders have questioned the constitution, even saying that we need to change the constitution. I'm putting the clippings here. Also, the Supreme Court of India has said that the electoral bonds is unconstitutional, and yet the Prime Minister, the Finance Minister categorically said that they will bring back electoral bonds. Now, are they not talking against this constitution? Therefore, I think it is common sense to understand his speech and say that he was trying to say that Constitution of India was implemented in Goa without making any special provisions for Goa, without taking in consideration the cultural, the historical uniqueness which Goa has, and the problems that could be faced in future, which we are facing right now. Without considering all these things, the constitution was just implemented without making some adjustments for Goans. आता पुर्तुगेज म्हणल्यार आमचो सीएम रोकडो आबूज जाता. दुसऱ्यांक तो पुर्तुगेजांचं हे आणि पुर्तुगेजांचे ते म्हणपाक भोंवता. तुम्ही जी कॅन्डिडेट काढल्या साउथ गोवा लोकसभा बीजेपी कॅन्डिडेट, ती खंयच्या फॅमिलीतली आणि तांचे पुर्तुगेजाशी कसले रिलेशन आसा ते तुझ्या तकलेन बसोंक ना रे सीएम. Srinivas Dempo himself had tweeted this picture, and I'm putting it on the screen, where he recalled his grandfather was with the governor of Portugal in Goa on 17 December 1961 for a wedding of the Dempo family's daughter or somebody, while our Goans, Hindus or Catholics, all were busy making way for the Indian army to come to Goa to liberate them from the Portuguese. आयजी देणी डेम्पो आणि असले व्हडले व्हडले बिझनेसमॅन आसात ते टिमलो डेम्पो आणि कोण कोण ही गिरेस्काय तांकां मेवल्ली आसा ती ते पुर्तुगेजांचे बेसांव न्हू. Is it not a fruit of the good and the best relation they had with the Portuguese? उमकेच कम्युनिटीच्या लोकांक, उमकेच धर्माच्या लोकांक तूं गोंयचो हे नॉट ओनली अ सीएम जायते आसात माझ्या व्हिडिओचेर पासून कमेंट मारतात पुर्तुगेजांक हिंगाचे धांवडाया अजून आसात ते आनी कितें कितें करून हांकां हिपोक्रेसी. आय एम सेइंग दिस माय डियर फ्रेंड्स. केन्ना नोटीस केला तुमी तुमचेशीन जाता आसतलें जेन्ना तुमी बायकार वयतात गाडयेन वयतात सुणी फाटीक लागतात भोंकयत रावतात तुमच्या फाटाक लागतात. आता कोणे स्टडी केल्या आनी सोदून काडला ते कित्याक भोंकतात. तुम्ही आम्ही तांकां दुखयतात म्हणून न्हू, जाता कितें तांची उमकी टॅरिटरी आसता ते टॅरिटरीन दुसरो कोण आयलो ती भोकूंक लागतात. आपली टॅरिटरी सांबाळूंक जाय म्हणून बीजेपीचे असलेच जाला. आपली सोद्दी सांबाळूंक जाय म्हणून, आपली पदवी सांबाळूंक जाय म्हणून कोण कितें कोत्ता बेस्तो येयलो आनी आपली सोद्दी चोडून आपले जी पदवी आसा जे चेर आसा तांची ती कोण घेवन वचत म्हणून ते भोंकीत रावतात. बेस्तोच बोवाळ कोत्तात. घास काय मारूंक जायना पूण बोवाळ कोत्तात. कोण बाबडो आपूण सुसेगाद न्हिदलेलो आसा तांकांय उठयतात. बेस्तेच काय काय जावं ना. कोणे फातोरी मारूंक ना तांचेर, कोणे तांकां काय करूंकय ना. बेस्ते दुसऱ्यांच्या वाटेक लागतात. बिकॉज दे आर डेस्परेट. दे नो दे आर गोइंग टू लूज. आणि परतून एक पावट हांव कॉन्फिडेंटली सांगता जे भाशेन हांवें कॉन्फिडेंटली गेल्या पावट वरस जाल्यान आतां बगमॅक्साक लागून व्हिडिओ केल्लो आनी कॉमन सेन्स उजार करात म्हटलेलें आनी सांगलेलें ताच्या भाशणान कांयच रॉंग ना. आयजूय हांव कॉन्फिडेंटली म्हणटा कॅप्टन विराटाच्या भाशणान कांयच रॉंग ना. आनी केस जरी तर हायकोर्टान व्हेली जाल्यार आय एम प्रिटी शुअर दिस केस विल बी आउट. आतां तुमी म्हणटले इलेक्शन कमिशन कित्याक न्हू. कित्याक इलेक्शन कमिशन प्रायम मिनिस्टराचे गुलाम, बीजेपीचे गुलाम. दॅट इज वेल अंडरस्टूड. हू डज नॉट नो दॅट. आमच्या देशान कितें जाता तें पळोवया. काय बरो एक व्हिडिओ काडला ध्रुव राठी. आय होप अ लॉट ऑफ यू आर वॉचिंग ध्रुव राठी. आय एम अ बिग फॅन. आनी कालूच ताणें बरो व्हिडिओ काडला ऑन द ब्रेन वॉशिंग दॅट इज गोईंग ऑन इन आवर कंट्री when it regards to Prime Minister Modi. And he has brought those 4 points very well. And one of that point is आमी न्हू मोदीक देव सजमोंक लागले थोडो लोक.
तो कितेंय करूं ताकाच वोट घालतले. सिलिंडर 5,000 जालो जाल्यार ताकाच वोट घालतले. आनी कोण मेलोय जाल्यार ताकाच वोट घालतले. Are we waiting that India will become another Germany? That we are going to see genocides of people? Are we waiting for that time? These days, my dear friends, I'm watching a Netflix series called Hitler's Circle of Evil. You also please watch it. It has given in details how the Nazi philosophy came to birth, how Hitler took it up, what Hitler did, what Germany did, how it ended up with a world war and a genocide of millions of Jews. And one particular thing, he started as a very fervent Catholic Christian, taking support of the priests and cardinals and making them sure that he will protect them in this and that. And finally, he ended up killing the bishops, cardinals and priests, even nuns. Nazism became a religion in itself. सो धर्माच्या नावान कोण तुमका ब्रेन वॉश कोत्ता न्हू तुम्ही अशें चिंतिनाका तो धर्माक लागून कोत्ता म्हणून ताचे जे चिंतप आहा पळय तोच एक वेगळोच धर्म जातलो. His philosophy, his ideology will one day become a different religion by itself. A religion that destroys humanity. And what will happen? The religion in which name he did all these things will be stained. हांवें पोत्तून माझ्या जायत्या व्हिडिओनी सांगला आयज पोत्तून सांगता इतिहास पळोवंक गेल्यार न्हू जायत्यांनी क्रिस्तांव धर्माक वापरून जायते वाईट केले. इगोर्जेच्या फुडाऱ्यांक किडनॅप पासून करून वो तांचो फायदो घेवन जायते वाईट केले. पण आयज आमी बोटां तांकां दाखयनात. आयज आमी बोटां क्रिस्तांवांक क्रिस्तांव धर्माक आनी इगोर्जेक दाखयतात. Today we point fingers at the church and Christianity, but we forget those people who misuse Christianity, who misuse the power of the Christian leaders and did evil in the world in the name of religion and so forth. Let us not repeat history. Let us be wise people who learn from others' mistakes and avoid it. Third, I hope you understand, share this video with others. You understand what Captain Viriato meant. Nothing to do with his anti-national things and all. He is a very much nationalist fellow. I remember that he was the one who had an understanding between the Navy or the Air Force and the people of the island of San Jacinto and let the flag be hoisted at the island. So that's the nationalism that has been there in his heart. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. Thank you.